Rising dengue cases in the state is nothing new. However, Salsette locals have alleged that there are more than 300 dengue cases reported in areas of Margao, Fatorda, Raya, Kamulim, Lotolim, Navilim, Benaulim, etc., in which the Margao Health Department and Margao Municipality are not interested, despite prior knowledge on the same, they say. As a last resort, locals approached the Director of Health in Panaji, to whom they submitted a memorandum placing various demands, including one for the setup of a control room with a helpline number to report dengue cases and mosquito breeding sites. तांची मिस्टेक करना कित्याक थंय वर्क फोर्स तरी तुम्ही दवरा थंय तितले मशिनां तरी दवरा न्ही आतां हें जालें न्ही आतां म्हाका सांगा तुमी आतां फॉगिंग करप म्हणल्यार कितें करप प्रत्येक वाड्याचेर वचून फुस्स करून मारप फॉगिंग हॅज टू बी डन एवरीवेअर पीपल आर डायिंग देयर तुमकां खबर ना प्रायवेटान कितें जाता तें प्रायवेटाक एक बाबा पेशंट गेलो तुमकां ताजो हें उरता बरो उरलो मेलो तुमी आतां खेळ्ळ्या लास्ट स्टेज म्हणटा तें तूं हॉस्पिटलांत व्हर म्हणटा तें हॉस्पिटलांत गेलो जाल्यार तुमगेली ती आसती कोण एंटरटेन करपाक तयार ना ती लिसन आतां म्हाका एक सांगा तुमी तुमचें जें पळय हेल्थ डिपार्टमेंट जें आसा तुमी कित पर्यंत तुमी जातकीर तुमको खबर आसा प्रत्येक वर्सा तुमको खबर आसा तू मॅडम तुमको खबर आसा प्रत्येक वर्सा हे मलेरिया जाता प्रत्येक वर्सा डेंग्यू जाता प्रत्येक वर्सा ती खबर आसा तुमकां तुम्ही फोन मारून लॉयला फातिमा दामोदर स्कूल दामोदर कॉलेज ही पण फाटल्यान करून घेतल्या तुमचे भितर कांयच कनेक्शन ना म्हणून लोक मरताले Yes. Can you, before looking at this, can you please tell me, is this displayed in your health office in Margao? No, they are not giving anything. ती लिपयता हाडना असं म्हणटा आपल्या कळकळता म्हणटा हे कितें आम्ही जेन्ना जेन्ना ताणे ती दिवप काय ना अवेल करप काय ना हो मंथली रिपोर्ट आसा न्ही ते आनी दाखयनाका तूं म्हाका सांग प्रायवेट हॉस्पिटलां कितले आसा प्रायवेट हॉस्पिटलान प्रत्येक आमची पीएससी सीएचसी यूएचसी आसा न्ही की थंयच्यान इन्फॉर्मेशन कितले आसा आमी ती दर आठवड्याक आनी दर म्हयन्याक आज पर्यंत कितले आसा दर म्हयन्याचो हो आतां ऑगस्ट न्ही कितल्यो म्हयन्याचो ना म्हाका सांग मार्गांव फातोड आसा मार्गांव फातोड आसा न्ही मार्गांव फातोड आसा मार्गांव 1000 when a press reporter came here active passive data we have not given you are sincere नी म्हाका एक सांगा तुम्ही why don't you all display it Sir. what is the secret behind it in the health of department आमकां तुमकां त्रास करपाक गरज ना लोकांक कळून दी मरे I'll tell you what you want. Here regarding the situation of fever cases and dengue in Margao, and they wanted to know the statistics we have provided to them. You want me in Konkani or English? Yeah, it can English is okay. Yeah. So whatever they had asked, we have given them the data, all the figures about not only about Margao but all over Goa. How many fever cases are there? How many dengue cases are there? How many malaria cases are there? Now their contention is that the health officer of Margao is not acting properly in relation to control of vector-borne diseases, and but as per our knowledge here, she has been taking all the steps as far as the control of vector-borne diseases are concerned. Now vector-borne diseases, see, we have to see first is fever cases, surveys that we do. We identify the areas where the fever outbreaks are there, and there we do the test for malaria, we do the test for dengue, and all the precautions we take. Not only that, wherever there is collection of waters, there also we take we get rid of the source, we call it as source reduction. म्हणजे कितें जंयसर झाडां जाता ते source झाडां जाता ते we have to get rid of those sources. That also we take care. We also take care of, and wherever the chemicals are to be put in the drains, that also our workers are doing. Then we also do the fogging. Fogging has got a knockdown effect on the adult mosquitoes. So we do fever surveys, we do cleanliness drives, we do anti-larval measures, biological measures as well as the chemical measures, and we do also the fogging operation. Now their contention is that their machines are not there. But our program officer, Dr. Palekar, has just confirmed to them that we have supplied 4 big machines for fogging to be done in
in Margaon area. But still, we have given the assurance to them. We will call the health officer today afternoon itself. We will take a review of. We have been taking review on weekly basis. Every week we do. But since they wanted now, we will call today itself again the health officer, and we will review the program, what is happening in the Margaon, and wherever there is shortfalls, like we will try to rectify. But as for our knowledge, because this program we are monitoring every week, and every day-to-day reporting is going on as per how many cases are there in private, how many cases are there in the government. So daily reporting is there of the cases, and every week the health officer comes here to DHS, and we have been monitoring the program. Not only Margaon, we monitor Margaon, Vasco, all the Kandolim, Aldona, Porvorim, all the areas where we suspect risk areas are there. We monitor every weekly basis. आमी आज डायरेक्टरा मेळपा आयले हेल्थाचे डेंग्यू लागून की जे हेल्थाचे जे ऑफिसर्स आसा ओर हेल्थाचे डिपार्टमेंट जे आसा मडगांवां फातोर्डा तातूंत तांचे कडेन सारके फॅसिलिटीज ना, तांचे कडेन फॉगिंग मशीन ना, तांचे कडेन वखद मारपा मनीस ना, प्लस मनीस कमी आसा. हें सगळें ताचे कडेन मांडपा आयिल्लें तें आमी ताका सांगलां. ताणें म्हाका आमकां प्रॉमीस केलां की फाल्यां कशा भशेन फॉगिंग चालू करता. दे आर गोईंग टू हॅव अ मिटींग विथ द हेल्थ ऑफिसर्स. कितेंय करात पूण लोक जे पळय दुयेंत पडटा हे डेंग्यू लागून, आतां बोर्डा म्हण, फातोर्डा म्हणत, मडगांव आखे हे एरिये पळय लोक पळय दुयेंत पडपा लागला. ताका लागून तांणी कितें तरी इमिजिएटली सोल्युशन काडपा जाय. कांय थोडेच एरिये भितर फॉगिंग करून ताजेर उपयोग जावपा ना. लोकां कडेनूय म्हजी मागणी आसा की ताणें सभोवताली आपल्या घरा भोंवतणची एरिया निवळ दवरची, आनी उदक बी साचना ही जबाबदारी ताणें घेवची की सरावंडींग एरिया भितर उदक उरूं जायना, तातूंत मॉस्किटो हे ब्रीड जाता आनी सकाळी फुडें चडशे हे मॉस्किटो अटॅक करता. लोकांनी हाची खबरदारी घेवची आनी लोक हे डेंग्यूतल्या हातूंतल्यान रोगांतल्यान सुटका जातली अशी देवा कडेन मागणी. आनी हाजे भायर हांचेर तर म्हजो सामकोच विश्वास ना की ते करता म्हणटा खरें, पूण वस्तुस्थिती जर तुमी मडगांवचून पळयात जाल्यार तातूंत त्या ऑफिसा भितर 2-4 जाण दिश्टी पडटा. दॅट्स इट. संजीव रायतुरकर अशें आसा की मेल्लें याद आसता तुमकां इश्कोलाचें. बॉय मेल्लो, भुरगो मेल्लो वास्को इश्कोलाचो, कळ्ळें न्ही. ते कितें जाता, तुजो प्रश्न जो आसा आपली एरिया आपूण साफ करप. समज आतां तो पर्टिक्युलर ओनर समज जर थंय ना, तो भायर खंय रावता ओर मुंबय रावता, तो साफ करचो ना जाल्यार म्युनिसिपालिटीन आनी हेल्थ डिपार्टमेंट साफ केलें कांय ना. तांकां पावर्स आसा खंय वचून साफ करपाक. पूण प्रश्न कसो आसा की तांणी तें करपाक जाय. आमी आतां फातोर्डा एरिया पळयता, झाडां इतलीं वाडल्या, हांव तुमकां दाखोवंक शकता की खंय ते म्युनिसिपालिटी तर ताजें पडूनच वचूना. उदक साचिल्लें आसा, तो सांगता मारलें म्हणून. हांव ताका चॅलेंज केली, तूं यो म्हजे बरोबर आनी हांव तुका दाखयता खंय खंय ब्रिडींग जाता तें. सो अल्टिमेटली कितें आसा, तांणी हात धुवूंक जायना, तांणी एफर्ट्स घालून तें क्लीन करपाक जाय, तांणी ताजेर उपाय करपाक जाय. डेंग्यू हें बंद जावपाक जाय. डेंग्यू बंद जातलें जाल्यार हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन आनी म्युनिसिपालिटी कडेन सगळें आसा. तांणी प्रत्येक तांचो जो पळय चॅनल आसा ताचो उपयोग करूंक जाय. एज अ कावन्सिलर मडगांव म्युनिसिपालिटी सांगपाचें इतलेंच की आज हांगा मुद्दम आमी आमचें रिप्रेजेंटेशन हांगा मुद्दम आयल्या. कित्याक थंय जो पळय हेल्थ ऑफिसर बसला तो एकदम म्हटल्यार तो सांगता. आमी 10 खेपे वचून तांकां एप्रोच बसून केलें, 15 खेपे बसून एप्रोच केलें. अशी परिस्थिती आसता की एज अ कावन्सिलर वचून तांकां सांगून आफोवन हाडचें पडटा, झगडून आफोवन हाडचें पडटा. बाबा हांगा करा, हें अमकें अमकें आसा, हांगा कितें तरी आसा तें करा. हें आमी आज ते डायरेक्टराक सांगिल्लें आसा. अशी परिस्थिती आसा. आज समज जर तर एक कावन्सिलराक समज जर इतले एफर्ट घालून हांची कामां आमकां दाखोवन दिवपाक पडटात जाल्यार सादारण लोकांचें कितें, सादारण सर्वसामान्य लोकांचें कितें, कळ्ळें न्ही. तेंय आमी हाका सांगलां. आमी पॉयंट वायज पॉयंट आमी मांडल्यात तांचे कडेन. म्हटल्यार फॉर एग्जाम्पल हेल्थ एनओसीस दितात ते कितें दोळे धांपून दितात काय म्हणून, काय प्रत्येक जाणाक दोळ्यां उदक लावपाक तुमी ते घेतात काय लोकांचे वावर घेवं नाकात न्ही तुमी. हेल्थ एनओसी बी घेवं नाकात. जेन्ना हेल्थ रिलेटेड सब्जेक्ट जेन्ना पळय आसता तेन्ना हेल्थान वचून ते थंय पळोवपाक जाय. हेल्थाच्या मनशांनी थंय वचून आतां कशें म्हणटले तुमी की तांचे लोक काम करतात, ते बारीक ते वर्कर आहा तांकां हांव ब्लेम करना. कित्याक ते बाबडे खंयच्या काणकोणच्यान हांगच्यान थंयच्यान येता, ते आपलें काम करता. पूण स्वताचें डिपार्टमेंट समज जर तर तांकां ते गोश्टी एवेल करून दिना, तांकां स्प्रे मशीन जाय. आतां डायरेक्टरा विचारता जाल्यार डायरेक्टर म्हणपाक लागलो 4 फॉगिंग मशिनां म्हणपाक लागलो. 4 फॉगिंग मशिनां खंयची. आतां हांवें इतली म्हळ्यार एक फॉगिंग मशीन आख्खी सालसेती भोंवडायता म्हणून ते
तुम्ही प्रॅक्टिकल सांगा म्हाका एक फॉगिंग मशीन सालसेतीक भोंवडावपाक शक्य आसा ती दोन ती मशिनां दवरल्या स्प्रेची तो दोग जाणां ते घेवन भोंवता अरे तुमी दोग जाणां घालता तुमचे कडेन मनीस ना काय ना आनी हे आमी येवन जेन्ना डायरेक्टराक सांगले तेन्ना डायरेक्टर सांगता हय आमी तो रिपोर्ट काडला म्हटल्यार तुमकां खबर आसा तुमचे कडेन रिपोर्ट आसा तुमचे कडेन सगळें आसतनाय तुमी लोकांचो छळ करनाका म्हाजी इतलेंच म्हाका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान इतलेंच सगळ्या सरकारा कडेन वचून अपील इतलीच करपाक सोदता की हांकां चोरी जातगेर वचून ते चोराक धरप ही संवय सोडा आनी पयलीं प्रिकॉशन घेया आनी प्रिकॉशन घेता आसतना हांव इतलेंच सांगता सर जनते कडेन वचून मागणी करता की थोडी गोश्टी ज्यो तुमचे कडेन आसता ज्यो सातत्यान समज जर तुमकां येवन सांगलें तुमचे टायर आहा घरा कडेन आनी कितें आहा तेंय तुमी निवळ दवरात कळ्ळें न्ही आनी तांकां हेल्प करा पण हेल्प करना हांची म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा हांकां ऑफिसरांक तुमचें काम तुमी वेवस्थीत करा आतां आमी DMA कडेन वतले तेन्ना DMA कडेन आमी तेंच सांगतले इगो प्रॉब्लेम्स घेवन बसूं नाका काम करा तुमचें जें पळय कितें काम दिलां तें काम करा इतलीच मागणी आहा The director of health has admitted that there is an outbreak and there are more than 100, at least in our estimate there are more than 300 cases in Margao alone, including areas of Lotoli and all. Now he is saying that it is more than 100 but it is more. Now at this news they should have taken a press conference and informed the people. ते की सांगता की प्रेसांनी येवन इन्फॉर्मेशन काडपाक हुंय सो दे एक्सपेक्टिंग द प्रेस टू कम देर एंड टेक इन इन्फॉर्मेशन विच इज रॉंग सो वी हैव पुट अ मेमोरेंडम आस्किंग फॉर द गवर्नमेंट टू सेट अप अ कंट्रोल रूम वेर देर इज अ हेल्पलाइन नंबर वेर देर अ breeding site people can call. I cannot complain against my neighbor that there is a breeding site, so if I have to complain it has to be anonymous, otherwise my neighbor will fight with me. That way we are expecting them to put up a helpline number so anyone can call for in case there is a dengue outbreak in the ward or if there is a breeding site. Second most important is statistics. These people have statistics of city and village wise, like Lotoli so many, Margao so many. We want ward wise because the outbreak is localized. So at least the ward people should know that there is people who are suffering from dengue and they'll take precaution. These people should stop blaming people. The only thing they're blaming people saying that people keep stagnated water. That was okay before the outbreak. Now this is emergency situation and they have to treat it like a state emergency.